नमस्कार आणि माय मोगाचो येवकार. आज आम्ही फिरलान आसा आणि फाटल्या दिसांनी लास्ट मंथ आम्ही याच रस्त्याचेर एक मिडिया फाईट दिल्ले. आम्ही सांगलेले की राईट फ्रॉम उपासनगर टू MES या स्ट्रेचाचेर रोडाची परिस्थिती सामकी वाईट आशिल्ली. आम्ही फाईट दितगीर आम्ही तो इशू घेतगीर म्हाका दिसता BJPक मातसो धक्को लागलो. तेंच्यांनी 2 दिसां मागीर एक प्रोटेस्ट काडलो. तांकां बरो रस्तो जाय, तांकां बरो गटर जाय आनी कितें जाय खंय तांकां बरो. आनी त्या प्रोटेस्टान तांच्यांनी लोकल आमदाराच्या कारणान तांच्यांनी नेगेटिव्ह कमेंट्स केले आनी म्हणपाक लागले की लोकल आमदार काम करना. आता जोक कसो आहा, लोकल आमदार जो आहा तेंचोच आहा, BJPचो आहा. लोकल आमदारान तांकां सपोर्ट केल्लो. हे सगळें जातकीर तांच्यांनी एक स्टंट केलो. त्या स्टंटान तांच्यांनी म्हाका दिसता CM प्रमोद सावंताक आपयलो तो MESan दाखोवपाक की तेंचे रस्ते कितले वायट आहात आनी ताका कशे बरे रस्ते जाय. आनी तेन्ना तेंचो प्रभारी, तेंचो BJPचो प्रेसिडेंट, आमदार, ZP सगळे आशिल्ले. पूण हांव विचारपाक सोदता तांकां, तुमी जेन्ना CMाक हाडलो, तुमी सांगता तुमकां बरो रस्तो जाय, तुमी तांकां हायवेच्यान कित्याक व्हेलो? हो रस्तो ना व्हरपाक? हो रस्तो बरो आहा? ZP हांगाच रावता मरे आनी ZP हांगा रावता आनी ताका खबर ना की हो रस्तो कसो आहा तो. तरी पूण तेंच्यांनी ह्या रस्त्याक इग्नोर केलो आनी फक्त डिरेक्टली MES व्हेलो ताका. म्हाका दिसता BJP खंय ना खंय तेंचे जे फेल्युअर जे आसा तेचे तांकां भंय आसा. दे आर समहाव अशेम्ड about the failure in administration, failure in law and order and failure to also provide basic infrastructure for the people of Kortalim, Zuainagar, Sankwal. So आम्ही पहिले की कशें तांच्यांनी इग्नोर केलो. ते जातकीर डिमार्ट थंय तांच्यांनी काम सुरू केलें. आमकांय मातशें बरें दिसलें की बाबा BJP आतां काम करतले. पूण मागीर म्हाका अशें दिसलें आनी लोकांक दिसलें की ते आमचो इलेक्टेड ZP रावता आनी तेणें फक्त आपलो स्टेचाक कितें रब्बल बी घालून ताणें कितें तरी केलो थंय. बाकीचे रस्ते जे आसा तशेंच आसा. सो आमकां दिसलें ह्या सरकाराचेर सोडून कांयच जावपाना. ह्या सरकाराचो म्हाका दिसता एक ॲप आसा, त्या ॲपाचेर खंय पोतोलाचो फोटो काडपाक जाय आनी खंय सरकार हांगा येवन मागीर कामां सुरू करतली. ते ॲप बी तुमी स्क्रॅप करा. तुमकां जाय PWDचे इंजिनियर्स, एडमिनिस्ट्रेटर्स, तुम्ही रस्त्याचेर येवन इन्स्पेक्शन करा. प्रत्येक रस्तो गोंयान पाड पडलेले आसा. सो ते ॲप बी कांयच गरजेची न्ही. सो आमकां दिसलें की हे कामाचे उपयोग एज नो यूज ऑफ इट. सो मागीर आमी आमचे स्वतान इनिशिएटीव घेतलो आनी एज मच एज पॉसिबल लोकांक आमी एक मातशें स्मूथ कम्यूट जावपाक रोड मातसो आमी कॉन्क्रीट घालून दिला. ओन्ली बिकॉज म्हाका दिसता की प्रत्येकदा आमी रोडाचेर उलयता बट इट इज नॉट बिकॉज ऑफ वी वॉन्ट इश्यूज पण द एक्च्युअल नीड ऑफ द आर इज बेसीक रोड, बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर. जर हे मेळना जाल्यार म्हाका दिसता ZP जावं पंच जावं सगळ्यांनी रिजायन दिवन घरान बसपाचें. घरान बसपाची गरज आहा. बिकॉज दिस BJP इज जस्ट टेकिंग द पीपल ऑफ सांकवाल फॉर ग्रांटेड, पीपल ऑफ कोर्तालीम फॉर ग्रांटेड, पीपल ऑफ गोवा फॉर ग्रांटेड. सो इट्स टाइम टू लेट द BJP नो that we are not going to come and knock your doors and beg for you ki baba amche kaama kar. We are from the generation that we believe that we are the future. आम्ही कामा करचे पयलीं उलोवपाना आनी कामा करतकीर आमी उलयतले. आय बिलीव इन दॅट. पयलीं काम करया मागीर उलया. सो आमी आयज रोडाचे इनिशिएटीव घेतला. हाफ केला आमी, हाफ पावसाक लागून उरला. सो फाल्यां करतले आमी. बट दीस इम्प्रुवमेंट अँड दीस सर्वीस फॉर द पीपल विल नॉट स्टॉप. We will definitely make sure we go ahead and complete the road wherever is bad in Kortalim, Sankwal.